साईनाथ महाराज की जय। सच्चिदानंद सद्गुरु साईनाथ महाराज की जय। नमस्कार, साई वारकरी संघाचो अध्यक्ष विजय रेडकर। ही वारी आमी गोंयसून 5 जानेवारीक आमी चालू केल्ली। 5 जानेवारीच्यान आमी 20 जानेवारीक आमी शिर्डी पावले। शिर्डीच्या उपरांत सेकेंड आमी उज्जैन महाकाल, थंयच्यान आमी काल आमची निमाणो स्टेप म्हणजे माता वैष्णोदेवी कटरा वो आमी कंप्लीट केलो। सगळ्यांक सांगपाक खोशी भोगता की गोंयकारांक कितें तुमी दिल्ल्या सपोर्टाचेर, तुमी आमकां दिल्ल्या आदाराचेर आमी हे तुमच्या आशिर्वादान खुबशे त्रास काडून 55 दिसाची अस्मरणीय वारी, हिस्टोरीक वारी आमी काल पूर्ण केली। आनी तुमी आमकां खूब सपोर्टूय केलो, एक वस्तू रुपान केलो, देणगी रुपान केलो। आनी सगळे साई भक्तांनी, स्वामी भक्तांनी, तशें आमचे गव्हर्मेंटान आनी आमचे आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान, केदार नायकान, तशें आमचे स्वामी भक्त निलेश वेर्णेकरान, तशें आनी खुबशे आमचे बरे बरे भक्त आहा तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो। आनी तेंच्या बळाचेर आमी ही वारी काल पूर्ण केली। हांव सगळ्यांक आमच्या वतीन, सगळ्या गोंयकारांक, तशें सगळ्या भक्तांक, सगळ्या आमच्या साई संघ वारकरी संघाच्या वतीन हांव सगळ्यांचे मनापासून आभार मानता। सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी ही म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। नमस्कार। गेल्या वर्सभर ज्या प्रतीक्षेची, ज्या खिणाची आमी आतुरतेन वाट पळयताले, गेल्या वर्सा ज्या आरामाची वारी चलता आसतना एक मनान संकल्प केलोलो की देवीची वारी करची। आनी ह्या वर्सा जे आमी जोमान ज्या कामांक सुरवात केलेली ती वैष्णोदेवीची पदयात्रा गेल्या 5 तारखेक सुरू जावन आयज 28 फेब्रुवारी हांगा संपन्न जाली। गेल्या नोव्हेंबर म्हयन्यांच्यान आमी लोकांच्या संपर्कान आसलेले, लोकांनी आमकां न्हिदपाक लागून शेंद्र्यो, पोटाक लागून अन्न, पिवपाक लागून उदक आनी मोठ्या हितून उमेदीन आमच्या फाटल्यान रावन जो भरघोस आमकां प्रतिसाद दिलो आनी आमच्या मनान उर्बा हाडली की आमी फुडें सरात, तुमी फुडें सरात, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा। ताका लागून हांव संपूर्ण गोंयकारांचे मना काळजांतल्यान म्हजे फूल साई वारकरी संघाच्या टिमीच्या वतींतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, आभार व्यक्त करता। आमी शिर्डीक साईबाबाचें दर्शन घेतलें, महाकालाचें दर्शन घेतलें आनी काल 28 फेब्रुवारीक आमी माता वैष्णोदेवी, एक हिंदू धर्माची मोठ्ठें शक्तीपीठ अशा स्थानाचेर एक आगळी वेगळी अशी ऐतिहासीक पदयात्रा पूर्ण करून आमी एक, म्हाका दिसता इतिहास रचलेलो आसा। हो इतिहास म्हाका दिसता खऱ्यांनीच वाखाणण्याजोगो आसा आनी अनुभव घेण्यासारको आसा। कित्याक ह्यो राती ज्यो आमी पळयल्यात, काडल्यात, त्यो आमच्या खऱ्यांनीच ह्या वारकऱ्यांक खबर आसा, तेची खऱ्यांनीच प्रशंसा करपा सारकी। आनी साई वारकरी संघाचे येणारे ज्यो पदयात्रा आसा तितून तुमी सगळ्यांनी मोठ्या उमेदीन आनी हितून धडाडीन सहभाग दिवचो। फुडल्या येणाऱ्या 2026 आमची पदयात्रा जानेवारी म्हयन्यात सुरू जातली, तितूनय तुमी वांटेकारी जावचे आनी ही पदयात्रा जी आमी वर्षानुवर्ष अखंडपणे चालू दवरतली तितून तुमी तुमचो संपर्क दवरचो, तुमी सामील जावचे आनी तुमचो मोठ्या काळजांतल्यान, हितून हांव अंतकरणांतल्यान तुमचें देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे गोंयचे मानाधीक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे एक लिडर कशें आमी जेका मानतात अशें सालिगांवचो आमचो आमदार बाब केदार नायक, हेणें प्रत्येक वेळा आमकां सहकार्य केलें। ही वारी पूर्ण जावपाक लागून सरकारचे सगळे सर्वतोपरी सहकार्य केलें आनी कटरांत पावत तो मेरेन आमकां तेंचो फोन, आमकां तेंचे सगळे तरेचे जे कितें सहकार्य आसलेले ते लाभलेले आसा। तशेंच हांगा जेन्ना आमी पावले तेन्ना आमचे कटराचे विधायक जे आसा तेंच्यांनी आमकां हांगा रावपाक लागून जो आमकां हें दिल्लो आसा वास्तू, तशेंच आमचो निलेश वेर्णेकार जो साई समर्थ मठाचो शिवोलीचो जो संस्थापक आसात आनी तशेंच गौरेश नायक तांचो हितचिंतक मित्र आसा, तेणेन जे आमकां लागून परिश्रम घेतलेले आसा ते खऱ्यांनीच उत्साहदायक आनी स्फूर्तीदायक आसा। तुमचे सगळ्यांचे मना काळजांतल्यान
आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी वारी आमची हांगा 28 फेब्रुवारी रातच्या 1 वराचेर सोंपली अशें हांव मी तुमकां जाहीर करता. तुमकां सगळ्यांक जय माता दी. जय माता दी. पेडकर बाब, तू या संघाचो अध्यक्ष म्हणून निवडून काडलेलो आसा. हे कमिटीन आणि हे भुरग्यांनी तुका कसो कितें सपोर्ट केल्लो आसा? कमिटीन म्हणजे खूबसो सपोर्ट केलो सगळ्या कार्याक. जे कार्य घडनासली आनी पयलींच आमकां खूब अडचणी आसल्यो आनी आमी फायनान्शियली डावन आसले. ते फायनान्स सगळ्या भुरग्यांनी हे संघान सगळ्या आमचे साई वारकरी संघ सगळो आसा पळय तितल्यांनी आमकां सगळ्यांनी आपापल्या फ्रेंडा कडल्यान जोळी घेवन भोवल्यार की सगळ्यांचे सगळ्यां कडसून जे यथाशक्ती कितें डोनेशन मेळटा तशें हाडले. कोणी वस्तू रुपांतर हाडले तर कोणी पयशा रुपांतर हाडले आनी एंड पासून तेंच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. आनी आमचो मुख्य म्हणजे आमचो उपाध्यक्ष मंदार नागवेकर हेणी आमकां खूब खूब हे केलो, सपोर्ट केलो. आनी तो आमच्या खातीर 4 दीस पयलीं आपल्या फ्रेंडांक घेवन हांगासर कटरान येयलो आमच्या बरोबर आनी आमची सेवा केली आनी आमकां ही वारी कंप्लीट करपाक खूबसो हातभार लायलो. हांव मागता की तेंचे कडेन ते सगळे यंगस्टरांक तेंकां सगळे कडेन मागता गोंयान की तेंच्यांनी हेचे फुडें आपूण मुद्दाम म्हणून हे ग्रुपान येवपाचें आनी कशें कितें आसा आपले ह्या हितून फिल्डान कशें कशें आसा आनी आमच्या जाणट्यांची परंपरा हेंच्यांनी चालू दवरपाची की ते कशें पयलीं त्रास करून चलताले, कशें देव कार्य करताले आनी तेंच्यांनी आमच्या ग्रुपाक सगळे यंगस्टरांनी एकदा तरी येवन आमचे वारीक जॉयन जावचे आनी तेचो अनुभव घेवचो. आनी ही वारी आतां 50 आसली हे शिर्डी हेचे फुडल्या वर्साची 100 जावची, तेचे फुडल्या वर्साची 150 पावची. भरमसाट ती वारी वाडोवन सगळ्यांनी आमचो सहभाग आदार दिवचो आनी ही वारी कंप्लीट करची. सर्वेश बाब, ही आता तुम्ही येदी व्हडली इतिहासीक वारी केल्ली आसा. ही वारी करतना तुमकां कितें त्रास जाले आनी ही वारी कित्याक लागून करची हे मातशें सगळ्या गोंयकारांक, साई भक्तांक, जे मातेचे भक्त, महादेवाचे भक्त तांकां मातशें कळचें की जे तरणाटे आसा जे व्यसन मुक्त जावंक सोदता तांकां लागून तुजी मेसेज कितें आसा? हो खऱ्यांनीच एक बरो प्रश्न आसा की वारी काडपाचो हेतू कितें आसलेलो आनी तो कित्याक आमी एका बारकायेन पळयलो. तो गेले वर्साची जी वारी आसलेली आमची रामाची वारी, ही वारींतल्यान आमी खुबसो अनुभव घेतलो. ही वारींतल्यान आमकां कळ्ळें की एक मनीस आपले कशे रंग बदलतात, रंग बदलणारे मनीस कशे असतात. पण कितें असतात, थोड्यो गोष्टी अश्यो आसता की धर्म संस्कृतीचेर निर्भर असतात. आमी जेन्ना वारी पूर्ण जातात तेन्ना प्रत्येक मनीस व आपल्या त्याच्या पटाची, त्याच्या रावपाची, त्याच्या न्हिदपाची आनी तशेंच सगळे वारी पूर्ण जाल्या उपरांत तो कशे तरेन बरे तरेन त्याच्या घरा कडेन पावत तो मेरेन एक हें आसपाक जाय, काळजी आसपाक जाय. जसो एक बापूय आनी आवय आपल्या भुरग्याची काळजी घेतात की तो सकाळी गेल्या उपरांत सांजचो कसो घरा येतलो, तशीच काळजी घेवपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा. म्हणजे फूल टिमीन केल्लो आसा. गेल्या वारीकूय आमकां खुबश्यो अडचणी आयल्यो. तसो हांव काय म्हणिना, पण कशें आसता तितून आमी आमचे कितपत आमी दितात तें पळोवपाक जाय. ह्या वारीन आमी शक्यतो 100% पूर्ण जाले अशें म्हणिना, पूण ते हाजे बरोबर चलणाऱ्या वारकऱ्यांक खबर आसा की तेंच्यांनी कश्यो राती काडल्यात त्यो आनी आमी कशें तांकां लागून काम केलां पळय तें हें सगळें घडलां तें फक्त आमच्या ह्या गोंयकारांक लागून. कित्याक एक गोंयकारांची वारी अशी आमचो एक हें आसलेलो, कल आसलेलो आनी तो पूर्णत्वाक आयज वयता. आयज हिंदू धर्म संस्कृतीन अशे खुबशे तरणाटे आसा जे चलपाक लागून फाटी फुडें विचार करतात. तेंच्यांनी हितूंतल्यान बोध घेवचो आनी वारीन सामील जावचें. म्हाजी एकच कळकळीची विनंती आसा की आमी ज्या वाटेन चलतात, आमी गोंयान रावतात, आयज आमी जम्मू मेरेन चलोन येयल्ले आसा. गोंय सोडलें आनी सगळ्या हितूनी राज्यांनी जो आमकां आमच्या हिंदू धर्मा बद्दल जो प्रेम आसा तो कितपल खोलायेन आसा तो आमी जो अनुभव घेतलेलो आसा. आनी खऱ्यांनीच आमचो हिंदू धर्म केदो मोठो श्रेष्ठ धर्म आसा हेची आयज आमकां जाणीव जाल्ली आसा. तेका लागून सगळ्यान पयलीं म्हाका अभिमान आसा की हांव हिंदू आसा आनी हिंदू मेरेन म्हाजे कडेन सगळ्यो गोश्टी जावच्यो ना, पूण थोड्यो फार तरी म्हाजे कडल्यान हांव करपाचें पुर्तता करपाचो प्रयत्न करता. देव बरें. सोलंकी बाब, तू कितें म्हणूंक सोदता ह्या वारी बद्दल? हांव श्री साई वारकरी संघाचो ट्रेजरर
and Sri Sai Varkari Sangh have created a history by covering 2,450 kilometers in 55 days, and I think this is a record. No any other Goan people, I think they have covered such a big distance in such a small time, and I request all the Goans to come ahead for our next Wari in January 2026, which will be from Goa to Shirdi, and date will be announced later. And I thanks each and every Goan, including our CM Dr. Pramod Sawant, MLA Kedar Naik, and all our well-wishers who have helped us in all other ways. So, and they have sponsored us in terms of money, in terms of food, crockeries, and many ways. So I thanks each and everyone. Jai Mataji. तुमचे नाव सांग. तुम्ही नवीन वारकरी या याचे. गौतम फट्टे फ्रॉम फोंडा पुणे. तुम्ही ह्या ग्रुपान नवीन जॉईन झाले असा, नवीन ग्रुपूय असा, तुम्ही ह्याच्या पयलीं आनीक वारी केल्ली असा. ह्या ग्रुपा बद्दल तुका कितें सांगपाचें आसा? जी ह्या ग्रुपा बद्दल म्हणल्यार श्री साई वारकरी संघ हेची फूल टीम म्हणजे पयलीं हांव आभार व्यक्त करता. बरी आसा, अशीच वारी तेंची फुडें चलो शिर्डी टू गोवा टू शिर्डी. आनी ही वारी जी आतां हिस्टोरिकल मुवमेंट जाला पळय ही सगळी गोंयभर सद्या गाजतली. तेज्या बद्दल हांव फूल टिमीचे म्हटल्यार अध्यक्ष बाब, विजय रेडकर, ट्रेजरर आनी सेक्रेटरी यांचे आभार मागता. तशेंच उपाध्यक्ष मंदार नागेश्वर यांचेय मागता. फूल टीम बरी जाली. जय साईराम, जय माताजी. जय माताजी. ओम साई जय साई म्हणून मरे. ओम साई जय साई. ओम साई जय साई. जय माता दी.